मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. दोग तरणाटे इश्ट एका मठान गेले आनी थंयसर आसल्या गुरुजीक वा ऋषीक, आदल्या काळार ऋषीक म्हणलें, आमकां दोगांकूय तुमचे शीश जावंक मन आसा, तुमी आमकां तुमचे शीश म्हूण घेयात. तेन्ना ते ऋषीन म्हणलें, बरें आसा, पूण म्हाका तुमची परिक्षा करची पडटली. ताणें म्हणलें, आमी परिक्षेक तयार आसा. ताणें तांकां एक नाल्ल दिलो आनी म्हणलें, हो नाल्ल घेवन वचात, तूं एका वाटेन वच, तूं आनी एका वाटेन वचूं, आनी कोण पळयना ते सुवातेर वचात आनी थंय नाल्ल फोडात. आनी तो नाल्ल फोडटच ती वळी आसात न्ही, ती घेवन फाटीं येयात आनी म्हाका दियात. ते खुशाल जाले. एकटो आपणाचो नाल्ल घेवन एका वाटेन गेलो, दुसरो दुसऱ्या वाटेन गेलो. तो एकलो गेलो आनी पळयलें हे वटेन ते वटेन कोण आसा, कोण ना. थंय ताणें फातराचेर तो नाल्ल मारलो, नाल्ल फुटयलो आनी वळी घेवन परत्यान ऋषी कडेन आयलो आनी म्हणालो, तुमी म्हाका नाल्ल दिल्लो आनी म्हणलेलें कोण ना, थंय हो नाल्ल फोड आनी वळी घेवन ये, हांव घेवन आयला सायबानो. ऋषीन म्हणलें, बरें, बस. दुसरो थंय हांगा खूब कडेन भोंवलो, कोण ना, पूण ताका अशें दिसलें हांगा जरी कोण ना, पूण कोण तरी म्हाका पळयता, म्हजो रचणार आसा, ताका हांव देव म्हणटा, तो म्हाका पळयता न्ही, तर म्हज्या नाल्ल कसो फोडूंक जाता. तो म्हाका पळयतलो. देखून तो नाल्ल तसोच घेवन दुखी जावन फाटीं ऋषी कडेन आयलो आनी ताणें ऋषीक म्हणलें, तुमी म्हाका एक नाल्ल दिल्लो आनी म्हणलेलें खंय कोणूच तुका पळयना, थंय हो नाल्ल फोड आनी वळी घेवन फाटीं हांगा ये. हांव सगळे कडेन भोंवलो, थंय कोणी नासले हें खरें, पूण म्हाका अशें दिसूंक लागलें म्हजो रचणार, म्हजो देव म्हाका पळयता, म्हज्यान हो नाल्ल कसो फोडूं येता. देखून हांवें नाल्ल फोडूंक ना. म्हाका दूख दिसता, पूण हांव कितें करूं म्हूण हांवें नाल्ल फाटीं हाडला. तेन्ना त्या ऋषीन म्हणलें, तूंच म्हजो आतां शीश जा, तूं म्हजो शीश जावंक योग्य आसा. देव आमकां पळयता हें जर चिंतप आमच्या मतींत उरलें, आमी केन्नाच वायट करूंक पावची ना. आमकां दिसता कित्याक कोण आमकां पळयना. जेन्ना हांव 10वे क्लासीन शिकतालो तेन्ना आमकां इंग्लीश विशय शिकोवंक माधव आचार्य मास्तर आसलो. आनी जेन्ना आमचे 10वेची क्लासीचो निमाणो दीस आसलो आनी ताणें आमकां म्हणलें, भुरग्यांनो, फाल्यां पासून तुमी एक शाळेक येवचे नात, फकत परिक्षा दिवंक येताले. आतां हे शाळेंत इतलीं वर्सां तुमी शिकल्यात, तुमचेर आमी दोळो दवरलो, हाका लागून तुमी आमच्या भियान आमच्या मुखार तरी बरीं भुरगीं कशीं वागल्यात. आतां फाल्यां पासून हांव आसचो ना आनी दुसरे आमचे शिकोवपी तुमकां कांय सांगचे नात, पूण एक उगडास दवरा, कितेंय तुमी करतना एक सकत आसा जी ह्या 4 वण्टी भितरूच ना, ती सगळे कडेन आसा. ती सकत तुमकां पळयता, देखून ती तुमकां पळयता, देखून
तुमी सदांच प्रामाणीकपणान वागपाक जाय. माधवाचार्यान देव हें उतर वापरूंक ना. ताणें म्हणलें सकत, शक्ती. माधवाचार्याची उतरां आजून म्हज्या काळजांत आसात. ताणें आमकां फकत इंग्लीश भास शिकोवंक ना. ताणें आमकां अशें जिविताचें एक लिसांव शिकयलें, तुका सदांच सगळ्या वेळार सगळे कडेन एक सकत पळयता, देखून तुवें सदां प्रामाणीकपणान जियोवपाक जाय. आनी हे लिसांव आमी भुरग्यांक शिकोवंक जाय, सगळ्यांक शिकोवंक जाय. आनी आमी जर सगळीं देव आमकां पळयता ह्या चिंतपाची जर मनशां जालीं तर आमी दुसऱ्यांक वायट करूंक पावचीच ना. कशें आमी वायट करतले? कित्याक देव म्हाका पळयता. आनी देव जर म्हाका पळयता म्हज्यान कशें वायट करूं येता? म्हणटच आमी सगळीं ह्या चिंतपाची मनशां जावया. देव म्हाका पळयता. देवाक लागून हांवें एक बरें जिवीत जिवंक आसा, एक अर्थाभरीत जिवीत जिवंक आसा, असलें चिंतप सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी फुडें वचुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.